आमचे एक आमी पत्र बरयलां आमच्या ब्लॉकान, सांताक्रूज ब्लॉकान. ज्योतिरादित्य सिंधिया हो Honourable Minister for Communication of India हाका आमी चीट बरयल्या. कित्याक जाणा, आमच्या पोस्ट ऑफिसान आमकां म्हायती मेवल्या ते प्रमाणे ग्रामीण डाक सेवक म्हूण आहा, ते 200 ते 300 भुरगे गोंयांत काम करता. मागीर पोस्टमॅन आनी पोस्ट वुमन हे 300 ते 400 लोक काम करता आनी पोस्टल एसिस्टंट हे 200 ते 300 भुरगे काम करता. आनी सांगचें म्हटल्यार हे सगळे भुरगे गोंयचे न्हू, गोंयची लँग्वेजीची तांकां मात पूण नॉलेज ना. ते जावन आसा महाराष्ट्रांतले आनी थोडे म्हणटात ते बिहाराचे, युपीचे अशे लेगून भुरगे आसा. पयलें कितें जातालें, आमचे गोंयांत पळय पोस्टमॅनाची ड्युटी करताले, आमकां डिलिव्हरी हाडटाले, ते चडशे भुरगे लोकल आसताले. आनी इतलेंच न्हू, म्हजी माय तिका शिकोवप नासलें, ती कितें करताली, पोस्टमॅन जेन्ना येयलो चीट घेवन, बाबा मातशें वाचता, आनी तो वाचतालो. म्हाजो पांय भायर आसतालो, बोटीचेर आसतालो आनी तो चीट बरयतालो. माय रावताली ती चिटीची आस पडोवन, म्हणजे मोगाल गोरकांनी म्हणून बरयतालो. आतांचे हे पोस्टमॅन आहा तेंकां, पोस्ट वुमन आहा तेंकां ते वाचूंक तरी कळटलें तेंकां. आतां जायतो लोक अजुनूय आमचो शिकोन नासलेलो आहा गांवां गांवांनी, पूण ते लोकांक जरी तर तेंकां सांगलें ते आमच्या जाणट्यांनी, बाबा चीट वाचता काय म्हणून, तेंकां वाचूंक समजतलें. आनीक एक खबर म्हटल्यार एक जुजे नांवाचो मनीस आहा आमच्या मेरशे गांवांत, ताका पोस्टमॅन वा ती पोस्ट वुमन म्हणया आमी, बायल मनीस ती, ती ताका सोदूंक भोंवता. कशी सोदता, जोशे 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 म्हटलो म्हणटा तेका, तेंकां तें जोशी म्हूण हें जाता. आनी तेका जोशे म्हटलो म्हणटा तेंकां कितें जाता, लोक म्हणटा हिंगा जोशी कोण ना, लोक चिंता आसतना चिंता ती जोशी म्हूण विचारता म्हणून, पूण ते विचारता आसतना जुजे म्हणूंक सोदता. पूण ही आमची लोकल नांवां पळय आहा ती प्रोनावन्स करपाक आमचे गोंयचेच भुरगे जाय पडटा. आमचे तेच बरोबर बँकेन बँकेन नॅशनलायज बँकेनी कितें जालां, पयलीं अशें घडनासलें. आमकां नॅशनलायज बँकेनी पासून आमचे गोंयकार भुरगे आसताले आनी ते गोंयकार मनीस तांकां बरे बरेपणान हें करताले, तेंचे ग्रिवन्सीस कितें आहा ते सुटावे करताले. पूण आतां तशें कांयच ना. पूण पयलें जरी तर हे कोंकणी गोंयकार थिंगासर जर तर कामाक लागताले जाल्यार आतां गोंयकार हे सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वो नॅशनलायज बँकांनी कित्याक कामाक ना? म्हणटकच हातून कळटा की हो गोंयचो सरकार पळय आहा हो खंय तरी फेल जाल्लो आसा. तेच पळय आमी एक दुसरें चीट बरयल्या आमी आमची ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामन, आनी तिकाय सांगून दिल्लें आहा नॅशनलायज बँकेन पळय भुरगे आहात घेता गोंयांत ते सगळे गोंयकार आसूंक जाय, knowledge of Konkani should be a must, आनी 15 years residence should be must, आनी Marathi language of Marathi should be essential. कित्याक आमचे हेजे प्रमाणे आहा पळय तशें. आतां सीएमान एक स्टेटमेंट केलो की एक सर्कुलर काडटलो म्हणून आनी पोस्ट ऑफिसांनी हें करता. आरे बाबा, सर्कुलर काडपाक ते गोवा गव्हर्मेंटान ना, ते ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन व्हरचें पडटलें तो इश्यू, आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगचें पडटलें जेन्ना जेन्ना पळय गोंयांत रिक्रुटमेंट जाता फॉर दीस लोअर पोस्ट तेंकां knowledge of Konkani and residence certificate for 15 years domicile certificate should be a must म्हणून, आनी knowledge of Marathi is essential, हें घालून घेवचें पडटलें. ना जाल्यार सर्कुलर काडलें म्हण ते सर्कुलरांचेर कांयच येना, कित्याक circular will serve only Goa state. ते भायरले हेका कशें कळटलें सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वो जावं ते नॅशनलायज बँकेक, हे आमच्या गव्हर्मेंटान हें करचें पडटलें. ना तर आमी एक हे निर्णय घेतलेलो आहा की जरी तर गरज पडली आमी पोस्ट मास्टर जनरल घेराव करतले आनी सांगतले बाबा this will not work in Goa. आमच्या गोंयांत इतली बेकारी आहा, इतले भुरगे आमचे बेकार आहा आनी तुमी काडटा आनी भायले सगळे हाडून घालता, तांकां प्रॉपर सर्विसूय दिवंक जायना. आनी कित्याक जाय रे आमकां? आमचो भुरगो जरी तर केरळाक वो युपीक गेलो जाल्यार पोस्टमॅनाची जॉब करूंक ते दितले? कोण दिवचे ना. तर हें आमच्या स्टेटीन कित्याक घडटा गोंयांत भुरगो? आनी आमी म्हणटा ते आमचे भुरगे भायर वयता म्हण, लंडन वयता आनी कितें, कित्याक वयचें ना? टॉयलेट धुता कित्याक वयचें ना? पोटाची भुकेक लागून वयचें पडलें न्हू. जरी तर हिंगा जॉब आहा, म्हजे म्हायती प्रमाणे 3 ते 5 हजार जॉबांक भायले भुरगे हिंगासर कामाक आहा. सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन हो मॅटर पर्स्यू करतले आनी आनी जायतीं ऑर्गनायझेशन आहा, एनआयओ आहा, गोवा शिपयार्ड आहा, ओएनजीसी आहा, National Institute of Water Sports आहा, आयकार ओल्ड गोवा आहा पळय, कोस्टल गार्ड्स, नेव्ही. आतां पयलीं नेव्हीन लेखून क्लॅरिकल पोस्टाक, प्युनाच्या पोस्टाक गोंयचे भुरगे आसताले, आतां कांयच ना. आतां सगळें सिट्युएशन चेंज जालां. ताका लागून आमी गव्हर्मेंटाक हे माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता, हे फुडें तरी हो मॅटर कशे भाशेन स्टॉप करचो. आमी सीएमाकूय मेवतले आनी सीएमाक सांगतले, बाबा henceforth you stop this practice, you take up the matter with finance minister, you take up the matter with post minister, पोस्टचो minister Jatinrao Shinde आहा ते कडेन घे, मिटींग घे, ताका दाखय how to appoint Goan people in Goa म्हणून. Goan Goa jobs should be made available for Goans, इतलोच आमचो हेतू. जॉन बाब, तुवें कितें म्हटलें, टॉयलेट धुवपा वयता म्हणून गोंयकार? ना, थोडे म्हणटा न्हू, थोड्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसलो की भुरगे टॉयलेट धुता म्हणून लंडनाक आनी कितें. आरे पोटाक लागून करचें पडटा न्हू. जरी तर आमच्या भुरग्यांक हे जॉब हिंगासर 4-5 हजार जरी तर एवेलेबल आहा, आनी जे भायले भुरगे जरी तर ते हिंगासर एम्प्लॉयड आहा, तेंकां जरी तर तेंच्या गांवान ट्रान्सफर करून धाडले आनी ते जॉब जरी तर आमकां गोंयकारांक हें जालें जाल्यार हें जालें न्हू, आमकां जॉब मेवलो, डिसंट जॉब मेवलो न्हू. जावं तो एक प्युनाचो, एक क्लार्काचो जॉब जरी तर मेवलो, पोस्टान पळय तूं कावंट एकलो कावंटर आसून तूं कितें स्टॅम्प मार, कोंकणीन जरी तर कितें सांगत तेंकां जायना आन्सर करपाक. सो तेका लागून आमकां आमचो हेतू एकूच की गोंयांत गोंयचे जॉब गोंयच्या भुरग्यांक मेळोंक जाय. Konkani should be a must, Konkani language should be a must. सीएमान काल हावजान मेन्शन केला न्हू पोस्टाक आपणें सर्क्युलर letter काडटा केला. म्हणून पोस्टान आमचे कॅप्टन विर्यातोणी घेतलो तो इश्यू पयलो इन the Lok Sabha. पूण कितें आहा जाणा, हो इश्यू जेन्ना रिक्रुटमेंट रुलान चेंज करिना, मूळ खंय आहा तें पळोवचें पडटलें. सर्क्युलर काडलो म्हूण सर्क्युलर कोणाक तो circular will work only within Goa, पूण तो गोवा कोण करतलो, सर्क्युलर कोणाक काडटलो? ते खंयसर पळय रिक्रुटमेंट रूल आहा तेंकाच धाडला तो चेंज जावंक जावो. पूण तो पळय सीएमाचो स्टेटमेंटूय करपाक म्हाका दिसता आमच्या लेटराचेर जावंक केला जावंक शकता, कित्याक आमचें लेटर सीएमाच्या ऑफिसाक 18 पावला. हें लेटर पळय आहा सीएमाच्या ऑफिसाक 18 मार्च पावला. हांव तुमकां धाडटा सगळ्यांक कॉपी, सॉफ्ट कॉपी सगळ्यांक धाडटा. पूण 18 मार्च तें लेटर पावलेलें आहा सीएमाच्या ऑफिसाक. Thank you. हांव फॉर्मर यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आनी फॉर्मर नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचो मेंबर, तशेंच आतांचो नॉर्थ डिस्ट्रिक्टाचो मेंबर मारियान आराउजो. म्हाका आयज शाबासकी दिता आमच्या ब्लॉक प्रेसिडेंटाक बाब जॉन नाजारेताक की आयज हो इशू गेल्लो म्हणून. हो इशू जायत्या तेंपाचो इशू हो. आयज तुमी पळयलां आसतलें, आयज महाराष्ट्रा सर्कल चलता, महाराष्ट्रा सर्कल चलता गोंयांत, आनी जनरल पोस्ट मास्टर बसता हेजो पाट्यार इन्कम टॅक्स बिल्डिंगान बसता. खंयचो आतां महाराष्ट्राच्या सर्कलाचो जनरल पोस्ट मास्टर गोंयांत बसता इन्कम टॅक्स बिल्डिंगान. पळय जाता कितें न्हू, हांगासर प्रश्न कितें आहा, गोंयकारांक कित्याक हे सिरीस मेवना? पळय आमचे गोंयकार खूब जाण एप्लाय करता वेकेन्सीक, हे जॉबांक, पोस्ट मास्टराच्या जॉबांक, तांकां मेवना कित्याक? हे this is rule by Maharashtra circle. So एक जे कोण आमचे महाराष्ट्राचे कोण भाव आहा, मराठी माणूस आहा, तेंकांच जॉब मेवता. आतां खूब पयलो आमच्या आमच्या सांताक्रुजान बसून पोस्ट हितून ऑफिसान सगळे महाराष्ट्रान. हांव म्हणना महाराष्ट्रान येवचें न्हू म्हणना हांव, पूण कित्याक आतां कित्याक एग्जामींक तेच पास जाता, आमचे गोंयकार पास जायना. आदीं आमच्या पोस्ट ऑफिसान गोंयकार आसले कामाक, पोस्ट ऑफिसान काम करताले गोंयकार आमचे, जायते जाण 10 वर्सां 20 वर्सां तेंकां भायर उडयले आयज. कांयच ना तेंकां स्कीम, इंडियन इन्सेंटीव कितेंच ना. कित्याक तेंकां हूंय आदीं पोस्ट मास्टर आवटसायडर म्हणून घेताले, ते एक आवटसायडर म्हणून घेताले आनी जॉब टेम्पररी आहले, ते टेम्पररी म्हणजे तेंकां कांयच इन्सेंटीव मेळनासली. पूण हें तर जातलें गोंयांत, हें तर गोंयांत जातलें. पळय आयज आमच्यांनी कोणाकूच बेश्टेच गुन्यांवकारी करूंक जायना, पूण हें गोंयांत जातलें समज जाल्यार गोवा सर्कल जावंक जाय. जे महाराष्ट्र सर्कल आहा पळय तें गोवा सर्कल जावंक जाय, आनी तें सर्कल जातलें जाल्यार कितें करपाक जाय? हांव म्हणना आयज आमचे एमपी आहा, एक राजू साम्पे एमपी आहा, सदानंद तनावडे बीजेपीचो राज्यसभाचो, मागीर श्रीपाद बाई आहा मिनिस्टर सेंट्रल गव्हर्मेंटाक, आनी सावथ गोवा एमपी बाब कॅप्टन विर्यातो आहा. सो हेणी पार्लमेंटान हें करून घेवंक जाय गोंयचे इश्यू. हें बेश्टें जायना, गोंयान कितेंय करूं, कितलेंय करूंक जायना, जावचें ना गोंयांत. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. म्हाज्या एकल्या फ्रेंडान वोकेशनली डिग्रीक सर्टिफिकेटीक ऑनलायन एप्लाय केलेली गोवा युनिवर्सिटीन, गोवा युनिवर्सिटीन एप्लाय केलेली. सो एक म्हयनो जालो तेणें एप्लाय केलेली, एक म्हयनो जालो नाच नाच म्हूण तो युनिवर्सिटीन खबरेक गेलो, बाबा म्हाजी सर्टिफिकेट आपणे ऑनलायन एप्लाय केली, कितें जाली? पयल्या सर्टिफिकेट तो म्हणटा म्हयनो माय जालो तुका डिस्पॅच केली, तो म्हणटा आपणाक मेळोंक ना. पळय हें जाता कितें प्रॉब्लेम न्हू. पळय हांव म्हणना ते महाराष्ट्राचे आमचे भाव आहा न्हू, ते मराठी सगळे उलोवपी. आतां पोस्टान वचोन तूं खंय सगळे मराठी आनी हिंदी उलयता, कोंकणी कोणूच उलयना. सो ती जी सर्टिफिकेट पावली आनी कोणाच्या घरा, सो मागीर ताका गोमलें की मागीर तेणें वचोन कितें करून ताका सर्टिफिकेट मेवली. आनी दुसरें उदाहरण की जायते फावट कोटाचीं सामानां येता, कोटाचीं सामानां येता, हेका गोमना कोण कोण खंय रावता पळय तो. सो हें प्रॉब्लेम तें. आनी हें प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो जाल्यार चिंतूंक जाय, चिंतूंक जाय गोंयकार आनी गोंयकारपणान गोंयकारांक फायदो जातलो म्हूण चिंतूंक जायना. हो पार्टेचो तो पार्टेचो म्हूण कोणें चिंतूंक जायना. सो आयज म्हत्वाची गजाल आहा म्हणटा ती आयज आमच्या तिगांय एमपीनी हे प्रश्न पार्लमेंटान मांडून गोंयचो गोंयचो सर्कल म्हूण करूंक जाव. तेन्ना तेन्ना गोंयचे भुरगे एप्लाय करतले आनी तेन्ना गोंयकारांकूच सिरीज मेवतल्यो. ते बगर हे महाराष्ट्रा सकल काडल्या बगर केन्नाच गोंयच्या गोंयकारांक सिरीज केन्नाच मेवची ना. तुमकां दिसना गोंयच्या भुरग्यांनी एग्जामी आन्सर करूंक जाता म्हण त्यो ते एग्जाम आन्सर करता तेन्ना दोगांकय आसता, महाराष्ट्राचे आसता तशें गोंयचे आसता. वास्ट सर्कल जाता आनी गोंयकारांनी अप्लाय करूंक जायना काय, आन्सर करूंक जायना काय म्हणटा? करूंक जाता, पूण कितली पब्लिसिटी जावंक जाय हिंगासर. गोवा गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक जाय. आतां पळय गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलेलें आहा, गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन केल्लें आहा. ते भाशेन जरी तर गोंयचे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजा कडेन जरी तर नांवां मागली वो गोंयच्या पेपरांचेर जरी तर एडवर्टायज केले की अशें अशें गोंयांत पोस्ट आहा म्हणून, आनी गोंयकारांक प्रिफरन्स तरी दिवंक जाय न्हू तेणी. जरी तर अशें केलें जाल्यार गोंयची सर्वीस कशी जातली, गोंयच्या पब्लिकाची सर्वीस कशी जातली? सगळेच जरी तर हेजेरूच केले तुमी भायल्या तुमचे एका तुमचे फेवरेटूच लोकांक काडूंक चिंतले तुमचे स्टेटीचे. कितें आसता पळय, आतां तूं गोंयकार हांव गोंयकार, जरी तर आमी कसले प्रोमिनंट पोजिशनाचेर आहा, आमचो गोंयकार दिसल्यार आमी ताका मातशें तरी आमकां सॉफ्ट कॉर्नर येता. तेच भाशेन तांकां जाता जावंक शकता आनी तेच भाशेन ते भुरगे जॉबाक पावता जावंक शकता. आनी दुसरो एक ट्रेंड हांवें आयकला, हांवें आरटीआय मागलेले आहा, हें पळय आरटीआय मागला, ते हिंगासर फकत एंट्री घेता म्हणून, आनी एंट्री घेतल्या उपरांत भायर भायर वयता ट्रान्सफर घेवन आपल्याचे नेटीव प्लेसीर वयता. म्हणजे ते थोडोच तेंप ते काम करता. हेजेर आतां सगळें म्हाका मेवतलें. हें 11थार दिलां आरटीआय एप्लिकेशन, तितूंतल्यान कळतलें जे फकत एंट्री घेता गोंयांत थोडो तेंप काम करता आनी तें जाल्यार काम तेंचें सारकें करप ना, लेटरां सारकें दिना. म्हाका एक फावट पर्सनली एक्सपिरियन्स जाला, हांवें एक MBBS कोर्साक अमके अमके मनशाचे मार्क्स कितले आसले, तेजी कास्ट सर्टिफिकेट हे सगळें मागलें, पूण म्हाका मेळोंक ना म्हणून हांवें एपील घातलें डायरेक्टर ऑफ टॅक्निकल एड्युकेशनाक. एपील जेन्ना हियरिंगाक येयलें तेन्ना तेणी म्हाका प्रोड्यूस केलें की आउटवर्ड रजिस्टर प्रोड्यूस केलो, म्हाका ऑलरेडी धाडलेलें म्हूण बाय सिंपल पोस्ट. म्हणून हे पळय पोस्ट आमची लोकल डिलिव्हरी करपी आहा ते तिंकां तितलें सिरियसनस ना. ते दिल्यार दिलें लेटर आनी वयल्यान म्हाज्या घरा कडेन पोस्ट बॉक्स लायलेलें आहा, जाय तेन्ना घालपाक जाता, तें लेगून घालूंक ना तेणी. म्हणून ते अशें करून न्हू सिंपल कशी सर्वीस करता, खंयची लेटरां भायर उडयता कितें कोण जाणा, कसले म्युटेशनाची कसली कसली कितें काम हें येता लोकांक लेटरां, ती खंयची खंय गेल्या, कितें कितली दिल्या आनी कितली डिलिव्हरी दिनासतना उरल्या जावंक शकता. सो तेका लागून आमचे गोंयचे आनी पळय एक पणजेचो भुरगो जरी तर मेर्शी वो सांताक्रूज तो इजिली काम करूंक शकता आनी तो फॅमिलियर आसतलो ते रुटांनी आनी लोकां कडेन लेगून रोखडोच एक 2 विकां भितर एका म्हयन्या भितर तो शिकतलो सगल्यांक बाय हार्ट. आनी तो कोंकणी लँग्वेजूय उलोवंक जाणा, चोन वाचूंकूय जाणा आसतलो लोकांक. अशी हांव पळय म्हणटालो म्हजी मायक वाचून दाखयताले ते भाशेनूय कोणूय वाचून दाखोवंक शकता, कोणाक सजमना जाल्यार कितें लँग्वेज. तेका लागून आमचो हो डिमांड आहा की गोंयच्यो नोकऱ्यो गोंयच्या भुरग्यांक. हांव जॉनाचे एड करता, जॉनाचे हेजेर इशुवाचेर तुवें क्वेश्चन केलें तेन्ना म्हणलें की गोंयकारांक कित्याक सिरीस मेळना, मेळना न्हू आन्सर कित्याक करना, आन्सर कित्याक करना? गोंयकार सगळे आन्सर करता, खूब जाण एप्लाय करता, पूण प्रॉब्लेम जाता कितें आमची मदर टंग कितें कोंकणी, इंग्लीश आनी मराठी भाशेन ओके, पूण जॉबाक वयता ते आमचे गोंयान वयता ते इंटरव्यू ती थिंगा कोंकणी चलना न्हू, थिंगा मराठी पयली येता न्हू. सो ते प्रश्न तो पयलो. इंग्लिशीन आसता ते. इंग्लिशीन. हय रे, पण तशें न्हू, गोंयचे हेका फकत आमचो डिमांड इतलो की गोंयांत जेन्ना पोस्ट आसता पळय, Konkani language should be made mandatory.